येवकार आयज आमी आसा जिखणीमळ कुट्टी ह्या वाठारांत. तुमकां खबर आसा हालींच ह्या रस्त्यार हॉट मिक्स केल्लो आसा, पूण तुमी पळोवपाक शकता तो हॉट मिक्स केल्लो 2 दीस पावस पडलेलो. त्या पावसान हो रस्त्याची हालत कितें जाल्या ती. तो रस्तो आहा ते मदल्या रस्त्याच्या सायडीच्या खळी पडलेली आसा. कंटिन्यू खळी वयल्यान रस्त्याचे स्टार्ट जाला थंयच्यान हो रस्तो कंटिन्यू हांगासर खळी पडलेली आसा. तुम्ही पळोवंक शकता जितलो रस्तो वयल्यान जितली माती आसा तितले डॅमेज जाल्लो आसा रस्तो. तो हॉट मिक्स केला, तो कसो केला काय कशे पद्दतीन केला तो कळना हांगासर. त्या प्रकारान हांगासर लोकांक जे वाठारांत रावता हांगासर तांकां हांगासर येवपाक वचपाक भरपूर त्रास जाता. जे वयली माती येता ते हे जावंक शकता. काही लोक हांगासर पडोंकूय शकता आनी जे पडलेले आसा ते प्रमाणे कळटा हांगासर माहितीचे प्रमाणे गावल्या. हांगासर काही लोक हांगासर पडले पण अशें आयकोंक येता की ह्या रस्त्यार माती जी येयल्या ते मातयेचेर स्लीप जावन पडलेले आसा. तितून हो रस्तो कितें केला काय कळना. हॉट मिक्स करून सुद्दां हो रस्तो असो इतलो पाड कसो जालो तेजेर मातशा प्रकारे हे जाता, काळजी घेवपाक पडटा. जे हांगासर कोण वाठाराच्यान वयतले तेंच्यांनी बेगीचे बेगीन हें लक्ष दिवचें की हांगासर तुमी सांबाळून वचपाचें. जे गाडयो आहा त्यो फास्ट वचपाच्यो ना स्लो वचपाचें. आनी जे आमदार आसा तेणी हांगासर बेगीच्या बेगीन लक्ष दिवन ह्या वाठाराच्या रस्त्याची गटर आसा ते गटर तर एक तर बांदून दिवपाचे. जी माती आसा ती सायडीच्यान वचपा लागून ते उदक वयल्यान फ्लो जाता ते उदक एक गटराच्यान तरी वचपा एक गटर तरी सायडीच्यान बांदून दिवन रस्त्याची सारकी हे करपाची. फोंडाच्यान GNH खातीर धर्मेश गावडे. तुम्ही पळयतात GNH. Ready for an upgrade? At Counter Honda, we've got an exciting deal for you. Counter Honda brings you an unbeatable offer. Exchange your old two-wheeler and get up to rupees 2,000 bonus on the purchase of your brand new Honda two-wheeler. That's right. It's time to say goodbye to your old ride and experience the smooth performance, reliability, and advanced features of Honda's latest models. No hassle, no stress. Just bring in your old two-wheeler, get your bonus, and ride home on a brand new Honda. But remember, this amazing offer is valid only till 31st May 2025. So don't wait. Hurry to Counter Honda showroom today and make the switch to a brand new ride with rupees 2,000 in your pocket. Counter Honda, where great offers meet great rides. Counter Honda, your ride begins here.